रगाडा न्हंयतल्यान बेकायदेशीर रेंव आनी खडी काडून विकपाच्या प्रकरणात कुंय पुलिसांनी हायकोर्टाक स्टेटस रिपोर्ट दिलो। मीन खात्यान बेकायदेशीर रेंव आनी खडी जप्त केल्ल्यान एफआयआरात क्लोजर रिपोर्ट फायल केला म्हूण पुलिसांनी स्टेटस रिपोर्टात म्हणला। WRD मीन खातें आनी कुंय पुलिसांनी वेलेवयर आनी भितरले भितर केल्ली कारवाय पळोवन कोर्टाचें कळ्ळें। कोर्टान निरीक्षण नोंद केलें तें अशें। बारीकसाणीन पळयत जाल्यार WRDन रगाडा न्हंयत गरज नासतना डिसिल्टिंग केलां। चोरी केल्ली रेंव खडये सारकेले सैमीक माल फकत जप्त करून मीन खातें फौजदारी कागाळ फाटीं घेवंक शकना। मीन खात्यान चोरयेचो माल जप्त केलो म्हूण सांगून कुंय पुलिसांनी केस बंद केली हें बरोबर न्ही। WRD मीन खातें कुंय पुलिसा सारकेले सरकारी अधिकाऱ्यांनी अशे केशींनी अंदाधुंदी करूंक जायना। निसर्गीक संपत्तीचो सरकार मालक न्ही, फक्त ट्रस्टी। निसर्गीक संपत्तीचेर प्रत्येक व्यक्तीचो हक्क आसता। केस शुक्रारा दवरून कोर्टान एजीक हाजीर रावंक सांगला। प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार।